बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे सोबे असो. खुशालकायेन भरून आयज आमी ह्या वेदी भोवतणी एकठांय जाल्या. बापाक दिन वासूं आनी आर्गां दिवंक सगळ्या ताच्या दैन्य आनी उपकारा खातीर खेरीतपणी आमी बापाक दिन वासुया. फादर नेल्सनाच्या जिविताच्या दैन्यापासून तुजे जिवीत देवाच्या मोगाची वावती जोड. फादर नेल्सनान आपल्या जिवितांत देवाचो मोग अनुभवलो आनी होच मोग एका वावते जोरी सारको सगळ्याक वांटीत आसा. आपल्या खासदार आनी साद्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांच्या काळजांत देवाचो मोग शिंपडायता. कोंकणी भास उलोवंक कळना तरी आसतना आपल्या नागी घडटा ते परी देवाच्या उतरांची समजवणी आमकां दिवन देवाचो मोग आमचे सगळे उक्तो करता. तर ह्या आयजच्या खुशालकायेच्या दिसा देवाची सुभा बसवण आनी आशिर्वाद ताचेर मागुया. ह्या देवाच्या मोगान आनी उर्बेन वावरून ताका कुडी ओतव्याची बरी भलायकी मागुया. तशेंच ताच्या आवय बापूय, बाबा भयण्या आनी घरच्या देवान राखूं आनी सांबाळूं आनी सगळीं ताची कामां शांती पावूं आमी मागुया. आनी ह्या दिनवासनीच्या भेटणे मोगान वांटून घेवया. मुझे भाव भयणो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची बाता वळखून घेवया. आमी सगळे म्हणुया, भावपाती सोडवेला देव आमची कापूत कोराणी आमची पापां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावों. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या सगळ्या मनान तुजी बसून करून आनी बाबार आमकां शिकयता त्या कोण्या सगळ्या मनशां मोग करून आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवीं तो
आणि राजोड चलयताय सासनाच्या सासना. राजाच्या पहिल्या पुस्तकावले वाच त्या दिसांनी सालोमावा राजा काबो दोंगरात येथे भेटून गेलो की त्या हो दोंगर सगळ्याहून व्हड असलो. थंयचे वेळी सालोमावान 1000 हो मेळटले. गाबून दोंगरार सर्वेश्वर सालोमावाक रातचो सपनात दिश्टी पडलो आणि देवान म्हणले, म्हजे कडचे तुका कितें जाय तें माग. सालोमावान जबाब दिलो, तुझ्या सेवका आणि माझ्या बापाय दाविदा विशीं तुवें व्हड बरेपण दाखयलें. कित्याक तुजे मुखार तो विस्वासीपणान, प्रामाणीकपणान आनी सरळ मनान चल्लो. आयज पर्यंत त्याच्या पुताक सिंहासनार बसोवन तेच भलेपण तुवें ताका दाखयलें. आनी ताका सर्वेश्वराक म्हज्या देवा दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेचेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलें. पूण हांव आजून भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलचोय तें लेगून हांव नकळो. तुवें वेंचून काडिल्ले प्रजे मदें तुजो सेवक जियेता. ही एक व्हड परजा मेजीक लेखूंक जायना तितली. वायट बरें तें विवेकान वळखून तुजे परजेचेर अधिकार चलोवचे खातीर तुज्या सेवकाक तजवीजेच्या गिन्यानाचो कर. ना जाल्यार एके व्हडले तुवें परजेक कोण चलयतलो. सालोमावान अशें मागणें केलें म्हण सर्वेश्वराक चड मानलें आनी देखूनच सर्वेश्वरान म्हणलें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका एक लांब आऊग. ना म्हण गिरेस्तकाय, ना म्हण तुज्या दुस्मानाचो प्राण. पूण सारकें ते विवेकान वळखूंक तुका गिन्यान मागलें. देखून तुवें मागलें तितलें हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना. तसले बुद्धीचे आनी विवेकाचे गिन्यान हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तें बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदी मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी महिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर हे जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वरा. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वरा. तरणाटी पातकाक बीन कशी रावतलो. तुज्या पुत्राक पाळो दिवून सगळ्या तुज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका अडसरूंक दिवं नाका. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वरा. तुजेर पातक करिना जावं तुजे उतर हांव काळजांत बाळगून दवरता. तूं सगळ्या परस वदीक सर्वेश्वरा. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वरा. तुज्यो तोंडांतले निवाडे म्हज्या उटांनी हांव विचारीत आसा. सगळी गिरेस्तकाय मेळटली परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. जबाब, तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वरा. उद्गार, जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरो म्हजो ताबा येतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्व तुमचे सगळे असो. तुमचे सोबे असो. मार्को प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. तुका सौम्य. धर्मदूत जेजूशी
एकवटले आनी आपणें जें केल्लें आनी शिकयल्लें तितलेंय तांणी ताका बरीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एकसुरे सुवातेर एक वडें येयात आनी मातसो विसव घेयात. तर येती वेती इतली जाणां आसली की जेवंक पासून तांकां फुरसत नासली आनी होड्यार चडून एकसुरे सुवातेर गेले. ते वेतात म्हूण पळय, साबार जाणांनी खंय ते परतिले आनी पांय वाटेन सगळ्या नगरांत थंय वेगी गेली आनी ताचे आदीं पावली. आनी होड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो समूह जेजून देखलो आनी गवडी नासलेल्या शेड्या परी आसले देखून तांकां चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या जिविताच्या दर्या पासून अदीक करून म्हज्या याज्ञीक जिविता पासून आयज हांव ह्या पवित्र वेदीचेर उबो आसा. एक याज्ञीक पासून फकत म्हज्या आवय बापाय लागून तांच्या बऱ्या जिविताचे देगी वरवीं देवान म्हाका विणसून काडला तुमची मोगान सेवा करून. म्हजें जिवीत जावन आसा मोसेस आनी प्रवादी जेरमाया परी. कित्याक मोसेस म्हणटालो आपले चीन उलोवंक जायना म्हूण आनी जेरमाया चिंतलो आपूण चड ल्हान आसा म्हूण. पूण देव तांकां विणसून काडटा. तेच परी देवान म्हाका विणसून काडला तुमची सेवा करून देवाचे उतर तुमकां परगोट्टूं. जेन्ना हांव तुमच्या गांवांत आयलो तेन्ना म्हाका तुमची कोंकणी भास उलोवंक जायना आसली. हांव चिंतलो कशे परी देवाचे उतर परगोटलो काय म्हूण. पूण देव म्हज्या सांगाता आसा म्हूण म्हाका खातीर आसली. कित्याक हांवें देवाक विणसून काडूंक ना पूण देवान म्हाका विणसून काडला. आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक आदी फुडें सांगाता कोश्ट त्रास मोगूंक पडटात तेन्ना तुमी भिवचे न्हय पूण देवाचो आत्मो तांचे सोबे आसतलो आनी तांकां तो काळजीदार करतलो म्हूण जेन्ना आमच्या जिवितांत आदकोल्यो कोश्ट येतात वो सोसून पदल्यार आमी मोगान आनी काळजीदारपणान आनी जेजूची खबर आमच्या उतरांनी आनी कोडण्यांनी परगोटूंक हे दिसाचे भेटवण मागुया. आमेन. सगळे उबो रावया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगाची जोर आपल्या हाताखाल असलेल्या पोरचेक घेऊन ताका कृपा आणि उर्बा बापा लागीं मागुया.
फादर नेल्सनच्या आवय बापायन, भावा भयणी आनी घरच्यांनी ताका मोगान आपुलबायेन आनी भावार्थात वाडयलो. ह्या तांच्या त्यागाक वर्तो फळ मेळो आनी तांकां बरी भलायकी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूरता. जायतीं आमची भाव भयणां हॉस्पिटलांत तशेंच घरांनी आपली पिडा सोंसतात. तांकां देवान आपलो पेकवणेचो हात लावन बरी करूंक बापा लागीं मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूरता. हे आम्ही मागता तुझ्या पुत्राची सुची नावी. आमेन. भेटून एकामेकी घेऊया हँड नंबर सी. मुझे भाव भयणीनो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सोपद बेदार देव बापाक मानतात असले जाणून मागतात. सर्वेस्परा, आम्ही तुझी चाकरा तुझे वेदीचेर हे दान हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आणि ती बदले तांचे वरवीं तुजी सोदवण आमकां लाभोय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. आमची काळसा उबारूया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासूया. देवाचे करूंक वाव. सर्वेस्परा, पवित्र पापा, सर्वपद वेदर आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वता जेसू ख्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आम्ही तुका दिनवासून फावो. हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या वर्णात सोपता वरवीं तुवें सगळे रगसाय पातांतली आमकां सोडच्या आमचो तारो करून तुवें ताका अटयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां बरेचे उदरी ताणे ओढ घेतली आणि तो मनीस जालो. आमचे खातीर क्रुसार आपले आप उच्चारून ताणे पोस्ट मरण सोसले आणि मरणाचेर जोड करून पुनर्जीवन कोण उडापे केले. अशे ताणे तुझी खुशी पाणी आणि एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतले. देखून देवदूता आणि समेस्त भक्ता संगाती तुझे मोहिमेचे कृत्य एकाच ताले आम्ही स्तुती गायता.
पापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही घेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरून सोसून घेचे आदी ताणे हुंडो घेतलो दुःखां दिवसलो तूं मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त या आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच बरी जेवण जातूस ताणें काळस घेतली दुकान नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हागले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सासवीक पुनराचे रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारतले हे म्हज्या उदासा कवरात बावरदार सपूट परगोटुया बापा जेसूच्या मनाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उदास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोपणेची काळज तुका समर्पिता तुझे मुखार येवन आणि तुझी सेवा करून आमकां फोव केल्यान देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेसूची कूड आणि रगत सतल्यान आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सुरेश्वरा के प्रतिमेचे विस्तरलेले तुझे सभेचे उडास कर आणि ले आमचे भाग्यवान बापा दरेक आमची गावली बापा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर एका प्रतिभागात वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो मेल्यान ते आमच्या भावनांची काबूत कर तांकां आनी तुजे शेतमेल्या समजता तुजे परजळे तुका मागून पावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आनी गोंय बरे देवाची माय संगाती भगवान तुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व कांय तुका मारून त्या सगळ्या भक्तां बरोबर संस्थाच्या सुखांत आमकां वाटली तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपद वेदा पापा स्वर्गज्ञान आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सदोनारची आज्ञा म्हणून
ताणे शिकवलेले प्रार्थून देर घेऊ म्हणूया. आजो पास सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आनी आमचो दिसपट्टो विकरात आयज आमकां दी, आनी आमची चुकयल्या आमची जावं तशी आमची पातकां भरोस, आनी आमकां गाणेंत पडूं नाका, पूण व्हडले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सवेस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदोवणाऱ्या जेसू क्रिस्ताचे या आमी गोरवटशान उतरता. तर आमकां तुजे उदारता कृतीक सर्व पाताळांत सुटोय आनी सर्व आकांत्रेक वाटाय. कित्याक राजवटली पद्मानी महिमा तुजी शासनांच्या शासनान. सौम्य जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थ दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमच तिका एकवट सांबाळ, जो जियेताय आनी राजो चलयताय शासनाच्या शासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसो. तुमचे सगळे आसो. एकमेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप करतले आमची कापरूत कर. देवाचे ईश्वरी संसाराचे पाप करतले आमची कापरूत कर. देवाचे ईश्वरी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीचे जेवणाक आपयला ते सुभागी. Cristo bersama dengan kita ya, nomor 26.
प्रार्थूया. देवा आमचे मोगल बापा, सोडवण्याच्या या जेवणात तुझे जिवीत आमकां दिताय आणि सासणाच्या सुखात पावो आमकां आदार फावो करताय. या तुझ्या देण्या वरवीं करो पावार सदांच दीर उरून आणि मदत वचून हे आमी मागता जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आमचे सव्यास सर्वोद वेदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. बसूया. Ugacha God will already I have mentioned everything in the home itself. My language, everything is I have mentioned to you all. And as how देवाक आर्ग दितात कारण हे पहिला वर्षा पहिला बर्थडे आज गुरुदर्शन म्हणतात आज माझी पहिला बर्थडे हांव तुमच्यामध्ये हांव सेलिब्रेट करता. I want to thank each of you for making my life so wonderful. Because of you, I'm here. I want to explain one small word called PPC. You all know what is it mean PPC? PPC. Yeah, PPC also is there. PPC, Parish Pastoral Council. I want to explain this PPC in a small explanation. First, P is not a parish, it is a prepper. I just want to thank Father Simon. Not only today's celebration, every day he has been an inspiration for me how to prepare. How तयार आमचे सगळे तयार करतात, how Father Simon साठी हांव शिकतात. कारण Father Simon night till 12 o'clock he himself prepares for homily, for the adoration, everything he prepares well in advance. He doesn't keep for next week or next day. He prepares and keeps. And also he teaches what has to be done and how I have to prepare myself for this way of life. And from the day I have come till today, he has been preparing me. And yesterday night he himself went and he prepared a notice board and other decoration. Till 6:40 today, he was in the place of preparing, going to market, buying fish, so many things. He has been just a preparing way for me to celebrate this birthday. I want to thank him as a brother. Actually, he never to be like a superior to me. Always, he was my brother and he is my brother always. And the second P is a preparation. That word suits for Father Albert. Most of the time I have traveled with him, whether in his family place or anywhere I have traveled with him. So always he has done the preparation matters. And second word is preach. Preach. And he prepares for that to preach. Because he has given in his YouTube channel Word to World. So he has been preaching not only in the YouTube on the channel, he has been preaching in his lifestyle. Whether it is a charity, whether it is a life learning, I have learned a lot of charity works how to do through him. So he preaches not only by word but deeds. And the third is a C. PPC last word is a C. That is a communion. I have learned
how communion with one another through Father Andrew. He is so close to everyone. He speaks to everyone, whether it is a little one or a higher one. He never gives any discrimination. He always welcomes and he always accepts everyone's situation and makes comfortable, especially in the school, whether it is in the ashram and everywhere. So, all these three of them who are in the altar, they are my brothers who have been my guide and mentor in my life, every moment of my life. I want to thank our sisters that go to W2W is also suitable to them, because the day I have arrived, I went to convent to have dinner. So they have the nature of welcoming always. Sister Abdullah, 2-3 days ago, she came to me and she told me, "You are looking so sad. What happened to you? Tell me. Come and speak to me. I am like your mother." Like that. Whenever she comes and she says that, she tells that I am like your mother. Speak to me. Like that. Always she comes to me and she consoles me in every situation of my life. And Sister Rupa, I always consider her my elder sister, because her structure look like my elder sister always, and I always think of her like my elder sister. And whenever I go to her, whenever I seek any help, she never said no. She says, "Yes, Father, I will do it well in advance." She is my elder sister and she is with me every moment of my life. And Sister Belinda is, I don't want to say that she is my younger sister, but she is my younger sister only, I can say. Because not only structural appearance, the way she talks, even my sister also, my younger sister talks like that. I have witnessed to her and she speaks to me well, always she encourages me, always she welcomes me. She always says, "No, Father, everything is okay. Take it, Father, go forward." Like that, she encourages me and I have learned how to do certain things through them. I want to thank you three of you sisters. I want to thank these PBC members, although many are not present, but I want to thank all of you for coordinating with me in certain times, the parish and other works. Thank you, each of you. I want to thank this choir group. They're the one, as Saint Augustine says, once you sing, it is twice into a prayer. They made this celebration into great. I want to thank all our youth, our teachers, school teachers, and all our parishioners, and everybody I have seen in your nature is welcoming. Thank you for everything. And I also want to thank our Edith and Bella, and today even our books from ashram also have come, and their nature is that always welcoming, and always they say, "Yes, Father, I will do it for everything." And most of them are like, always I used to tell her, even Cecilia or Clara, Reshma or Bella or everybody, they say that, "Yes, Father, I will do it." And whenever I go to, I have told her, "Clara, you are like my mother." And whenever I go to ashram, she always prepares what I want. Immediately she will come and first have food, like that. She is there. And my youth and all the teachers and the co-workers and everyone, I want to thank each of you for making me and molding me in this parish. As हा तुमका सांगता, माझ्या भाषेत तुमका माहीत नाही आणि तुम्ही माझ्या भाषेत लोक समजते, खूप समय बोलतात आणि मला माहीत नाही किती समय तुमको माहीत आहे. आणि आज
तुमको सगळं मी धन्यवाद देता हांव तुमको प्रार्थना करता तुम्ही माझ्यासाठी प्रार्थना करा थँक्यू शेवटची काय झाल्यावर आणि सगळं विश करू